to support the demands. पुलिसाचेर उलयता आसतना क्लब करून उलयता स्पीकर सर. पुलिसाचेर उलयता आसतना सगळ्यान पयलीं आमच्या मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करता की तांणी SIT फॉर्म जेन्ना केली आनी तातूंत भितरल्यान खुबशे आमकां डिटेक्शनूय जालें, खुबशे लोकांक तांचेर चार्जशीटूय जाली आनी जे लँड ग्रॅबर्स नाल्यार जे आमच्यो जमनी हडप करपाचें एक षडयंत्र मोठें चालू आशिल्लें ताचेर खंय तरी आळो पडलो. पुलिसांक आमी सदांच सोदता खंय तरी तांकां कसो दोश दिवचो, नाल्यार रोखडेंच तांकां एक बारीक खंय कितें फॉल्ट मेळ्ळो जाल्यार आमी रोखडेंच तांच्या गळ्याक धरपाक पावतात. पूण जेन्ना ते बरें काम करतात तेन्ना तांचेर थापूय तांकां दिवप ही म्हाका दिसता गरजेचें आसता. आनी त्या खातीर पुलिसाचेर उलयता आसतना आज गोंयचे पुलीस म्हाका दिसता एक अत्यंत बरें काम आज करता. इवन तुमी क्रायम डिटेक्शन रेट पयली आज भारता भितर एक बऱ्या पैकी म्हणजे नंबर 1 अशी आज क्रायम डिटेक्शन रेट आज पुलिसांची आसा. आज फेटल एक्सिडंट्स 12% कमी जाल्या. आज रेप केसीचं डिटेक्शन जे आसा ते फास्ट जाता. हे कित्या खातीर जाता की आज पुलीस पर्सनल पसून पर्सनल इंट्रस्ट घेवन असले वुमनांचेर म्हणजे बायलांचेर जो अत्याचार जाता नाल्यार बायलांची जे छळ जाता ताका आपूण पर्सनली एक हे करून डिटेक्शन करपा खातीर मदत करतात. बाकीच्यो सगळ्यो गोष्टी आज फक्त एकूच म्हाका पुलिसांचे उलयता आसतना सांगन दिसता फेटल एक्सिडंट कमी जाली, क्रायम डिटेक्शन बरी जाली, पूण खंय तरी सायबर क्रायम मातसो वाडत गेला ताजेर इल्लो भर दिवचो. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की आज नवी टॅक्नॉलॉजी आयला, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयला, मोठ्यो मोठ्यो साधन सुविधा आज आमचे कडेन आसा तेन्ना हो पुलीस फोर्स जो गोवा पुलीस फोर्स आसा तो मॉडर्नायज करपाची गरज आसा. तांकां नवी नवी गॅजेट्स दिवपाची गरज आसा जाणे करून क्रायम डिटेक्शन बरें जावंक आनी बरें जावंक शकता. आज PCR आमच्यो बरें काम करता. आज PCRाचेर उलयता आसतना तांकां आनी चड व्हेकल्स PCR व्हेकल्स दिवपाक जाय जाणे करून कॉलार जे आमी सदांच कॉल मारतात ते बेगीन कॉल एटेंड जावचो हातूंत फायदो जातलो. आनी मुद्दम सांगन दिसता की पयलो एका टायमार जो कॉल आसतालो 20 मिनटां लागताली ते आज 11 मिनटांचेर येवन पावला. म्हणजे दीस इज सो फास्ट, पुलीस आर एक्टींग सो फास्ट. त्या खातीर पुलिसांचें हांव अभिनंदन करता. आनी लास्ट हातूनच सप्ताकूच आमी पळयलें की एक सुंदर तांणी प्रयोजन केलें. सगळे SP पसून थंय पाविल्ले बाकीचे DYSP आशिल्ले बाकीचे सगळे सो बरें काम पुलिसांनी केलें तांचे खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. IRB जे आमचे आसा तांकां खंय तरी गोवा पुलीस भितर मर्ज करपाची गरज आसा. IRBक आज सद्या कांय फिक्स ड्युटी ना, तांकां कांयच काम ना. आज आमी शॉर्टेज ऑफ स्टाफ म्हणटा, आमच्या वास्को भितर शॉर्टेज आसा पुलिसांची आनी हे खंय तरी आमचे फक्त लॉ एंड ऑर्डरा खातीर खंय तरी आमी तांकां बांदून दवरिल्ले आसा. तर तांचे विलिंगनेस आसा जाल्यार हे IRB गोवा पुलिसा भितर मर्ज करचे जाणे करून हो जो आमकां शॉर्टेज जाता तो शॉर्टेज ऑफ स्टाफ कॅन बी रिड्यूस टू अ ग्रेट एक्सटेंट. होमगार्ड्साक एक बेस कॅम्प हांव डिमांड करता की वास्को भितर जावची आनी ते एक जावचें. स्पीकर सर, फायनान्साचें उलयता आसतना आज सिवरेज डिपार्टमेंटाचे जाल्यार सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे जे एम्प्लॉईज आसा वर्क चार्ज बेजाचेर तांकां अजून पर्यंत 7th पे लागूना. जे रेग्युलर एम्प्लॉईज आसा तांकां सगळ्यांक 7th पे लागिल्ली आसा, पूण वर्क चार्जाचेर बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी म्हणजे रोड्स आसूं नाल्यार WRD आसूं इलेक्ट्रिसिटी आसूं वर्क चार्जाचेर आसा तांकां सगळ्यांक खंय तरी 7th पे लागिल्लो आसा. म्हणून ह्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांक म्हणजे अजून पर्यंत 6 आनी हे सगळे टॅक्निकल पोस्ट आसा, कोण इंजिनियर आसा कोण सुपरवायझर आसा, मोठे पोस्ट आसा आनी तांकां खंय तरी ह्या हातूंतसून पयस दवरला. सो तो 7th पे तांकां इमिडिएटली लावचो अशें हांव मागता. फायर एंड एमर्जन्सीचेर उलयता आसतना म्हाका सांगन दिसता की आज तांकां रिस्क अलावन्स दिवपाची गरज आसा. हे रिस्क अलावन्स सेंटराकसून रूल पास जावन सगळ्या जे सेंट्रल एजन्सी आसा म्हणजे MPT आसूं गोवा शिपयार्ड आसूं तांकां सगळ्यांक मेळटा, पूण आमचे गोंयकारा भितर अजून पर्यंत ते इम्प्लिमेंट जावना. हे आमचे फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसेस जे लोक काम करतात ते खूब रिस्कान काम करतात, खूब हे जाता. म्हाका म्हजीच एक स्टोरी आसा पूण ती हांव सांगना कित्याक वेळ जातलो म्हणून, पूण इतलें बरें काम आसा ते करता तेन्ना ताका रिस्क अलावन्स बेगींतल्या बेगीन लागू करचें अशें हांव मानता. आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना आमचे रवींद्र भवन वास्को जो आमचो अध्यक्ष जयंत जाधव आसा एक बरें काम करता. नंबर 1 पसून म्हणल्यार कांयच हांव फटींग थोडचो ना. इतलें सुंदर काम आसा ते वास्को भितर करता, बरे बरे प्रोग्राम्स हाडटा, पूण तांकां आनी इल्लो फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाचो गरज आसा. तांकां आनी इल्लें फंड एलोकेशन करपाचें गरज आसा. तांचो स्टाफ तांचे कडेन ना, म्हणजे सावंड ऑपरेटर आनी लायट ऑपरेटर हे दोनूय स्टाफ जे मेन इम्पॉर्टंट आसा तांचे ते स्टाफ ना आनी तांकां खंय तरी BLO ड्युटीचेर घालता. सो देर इज अ व्हेरी शॉर्टेज ऑफ एटलीस्ट these two people आनी तांकां फंड एलोकेट करचो असो मागता.
आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना स्पीकर सर म्हजो एक व्हेरी स्ट्रॉंग डिमांड आसा की आमची चवथ आतां थोड्याच दिसांनी आमची चवथ आसा हाका राज्य महोत्सव म्हणून डिक्लेअर करचो. ही चवथ कित्याक हांव मागता स्पीकर सर की ही एकूच सण आमचो असो आसा जंय सगळ्यो फॅमिलीज एकठांय येता. एक चवथ जातकूच आमी दुसरी चवथ केन्ना येतली ह्या आशेन आमी रावतात आनी ह्या हातून म्हणजे सगळे आमचे कुटुंब एकठांय येता. दीस इज वन ऑफ द म्हणजे सार्वजनीक गणेश उत्सव तर जाताच पूण गोंयाची खासियत कितें आसा की गणेश चतुर्थी ही घराघरांनी जाता. घराघरांनी आमी गणेश चतुर्थी मनयतात आनी तेन्ना गोंयचे न्ही आमच्या देशांतले न्ही जाल्यार भायले पसून लोक येवन ती गणेश चतुर्थी आमी मनयता आनी हातूंत भितर टोटल इन्वॉल्वमेंट आसा. आज माशेला सारक्या भागांत इतले मोठे देखावे जाता तांकां खंय तरी अंडर टुरिजम वी कॅन गेट देम टुगेदर तांकां अनुदान दिवन तांकां सपोर्ट दिवन आनी मोठ्या प्रमाणार ते करूंक जाता. आज स्पिरिच्युअल टुरिजम आमी प्रमोट करता त्या स्पिरिच्युअल टुरिजमा अंडरूच आमी हो एक हें करपाक शकता. आज म्हणजे गणेश चतुर्थी ही येदी मोठी जावन पडल्या आज गोंयकारां खातीर तरी आनी जेन्ना आमी घराघरांनी जरयता आमी माटोली लायता कितें म्हणजे जी झाडां नाल्यार फळां आमी केन्ना लायफान केन्ना यूज करना त्या फळां आनी झाडां ह्या टायमार इतलो बिझनेस जाता की लोक ताजेरूच आपलें पोट भरपाचें हें करता. आनी एकंदरीत पळोवपाक गेलें जाल्यार त्या गणेश चतुर्थीन आज आमचे मुर्तीकार आसूं कलाकार आसूं भजनी मंडळ आसूं फुगडीकार आसूं ह्या सगळ्यांचो आस्पाव आसा. आमचे भितर हांगाच आमचो कलाकार आसा म्हणजे आमचो आमदार प्रमेन शेट हो स्वता आपूण मुर्त्यो करता. चिकट मातीची मुर्ती करता तो आनी सगळे म्हणजे एक म्हयनो 2 म्हयने भर तो तातूंतच आसता. सो इतले सगळे आसतना गोंयांत इतले मोग आसतना गणपती बाप्पाचो मोग तर सगळ्यांकूच आसा पूण इतले सगळे आसतना आमी ताका राज्य महोत्सवाचो दर्जो कित्याक दिवचो न्ही हातूंत कांयच कारण ना. ते दिले जाल्यार म्हाका दिसता आनी क्लब विथ टुरिजम आनी स्पिरिच्युअल टुरिजम म्हाका दिसता आमी सगळ्यांक एकठांय हाडून एक बऱ्या प्रकारचें वातावरण आमी करूंक शकता तांकां बरो सपोर्ट मेळूंक शकता. त्या खातीर हांव मागता आनी एकूच मिनीट उलयता स्पीकर सर आनी चड उलयना. आनी एक वॉटराचें उलयता आसतना हांवें 0 वराक काडला वास्को भितर थोडी वॉटर शॉर्टेज आसा ती ह्या दिसांनी स्ट्रीमलायन जाल्या. म्हाका खबर ना एसेंब्ली आसा जाल्यार स्ट्रीमलायन जाल्या म्हणून अशें जालां काय कितें म्हाका खबर ना पूण ती जावची. स्पोर्ट्साचेर उलयता आसतना जो तिलक मैदान वास्कोचो आसा तो टोटल आमी जे वॉकिंग करता लोक तांकां ओपन करचो अशी म्हजी मागणी आसा. जाल्यार स्पोर्ट्सा खातीर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर हांगा फुडें बशिल्ले आसा आदले जाणी आमकां तो ओपन करून दिलो आनी ह्या सोशल क्लब्स बी थंय आज खेळटा तांचे खातीर तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें तेन्ना एक हें घेवन आमकां तो दिलो. सो तो तिलक मैदान सगळ्या लोकां खातीर ओपन करचो बिकॉज इट इज अ वेस्ट नाल्यार एक टुर्नामेंट केन्ना तरी जाता आनी आमकां गोंयकारांक सपोज गोंयकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर केल्लो तो यूज करपाक मेळना जाल्यार ताजो फायदो म्हाका दिसता कांयच ना. इतलेंच सांगता देव बरें करूं. राजेश